बाबा भयणीनो, तुमकां देव बरी आनी कृपेन बोललेली सांज हांव आवडयता. भाग्यवंत जोसेफ आज आमच्या गोंय दमान दिवसिजीच्या आस्काराचे परबेचे 9 दिसांची तयारी आमी कांय दीस फाटीं सुरू केल्ली. कांय सुनी करून 7 दीस केले आनी आयज 8वो दीस 14 जानेराची सोनवार. आयज आमचे गोंयचे पवित्र सभेक भोग करून गोंयचे पवित्र सभेक आनी आख्ख्या संवसाराकूय एक व्हडलो दीस. कितें झळकता मनान तुमच्या 14 जानेराची कितें मोतीन येता? आयज कसलो दीस? आयज दीस कसलो? आं, आयको येना. बागेवन कितें आमच्या जुजे बाबाक देवान आनी पवित्र सोबेन ताचें बरेंपण भाग्यवंतपण ओळखून घेवन आयच्या दिसा ताका भाग्यवंत म्हूण परगट केल्लो. उगडास आसा खंयच्या वर्साक तें? 2015 2015. सो 14 Jan 2015 हो दीस आमकां आख्खे गोंयचे पवित्र सभेक आख्ख्या संवसाराक व्हडलो खुशालकायेचो जालो आनी आमी सगळीं खुशाल जालीं. आमकां आखरेक जायत्या वर्सांनी मागून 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 देवाची दारां धाडावन आमकां हो भाग्यून फावो जालो. म्हणटच आयज हो दीस तो बाबा भयणीनो खुशाल जावया. आयज कितलीं वर्सां जालीं तो भाग्यून जाल्यार आनी देवाक आमी दिनवासता आसतना खरेंच ताचे उपकारीपण आमी वांटूंक जाय, कित्याक तो आमचो गोंयचो पूत. आतां आमच्या दोळ्या मुखार दवरला तो आयच्या दिसाच्या नवेनाचो विशय, राजकारणा म्हळ्यार चलतल्या वायटा आड झुजून जेजूचो पाटलाव करुया. हो दीस भेटयला दियोसिजीच्या लोकसंपर्क साधनाच्या सोशल कम्युनिकेशन्स मिडिया आनी न्याय सभेच्या ट्रायब्युनल, एक्लेझॅस्टिकल ट्रायब्युनल ह्या वावरा पासत. तशेंच ह्या दिसांनी बाबा भयणीनो आमी मागोत आयल्या वारादां पासत, डिनरीं पासत. सकाळीं 9:15 मिसाक आमचे मदें बाणावलेचो वाराद आसलेलो. आयज सांजे तुमी आसात पोंडा आनी बरोच बर दामाव मिसांव दियोसिजीचो एक बाग, तो वाराद न्हय पूण एक बाग, 1 युनीट ऑफ our diocese, ताचे पासत आमी मागता तुमी आतां आनी आमी सगळीं 4 वरांच्या मिसाक आयल्यान ती आतां ही तयारी करता. तुमकां बेश्टें जाणा जावंक आमी सदांच तुमकां सांगूंक आयल्यान की बाणावले वारादाक काल येतात त्यो फिरगजो ह्यो बेनावली पवित्रित्वेची इग्रोज होली ट्रिनिटी, बाणावले दुसरें सेंट जॉन the Baptist बागीन जुवां बातिश्त, बेतालबाती, कार्मोना, कावेलोसी, कोलवा, ओर्ली, सेरावली आनी वार्का. पोंडा वारादाकाल येतात त्यो फिरगजो ह्यो बोरी, मार्दोल, पांचवडी, पोंडा, सिरोदा आनी उसगांव. बाबा भयणीनो, इतलो लोक ह्या माटवान पळोवन तुमकां म्हज्या भावां भयणांक पळोवन हांव खुशाल जाता. म्हाका उगडास येता पोरूं अशेंच आमी माटोव 2 माटोव केल्ले. कोवीड आसलें तेन्ना स्पेसिंगाक लागून आमी 2 माटोव केले. एकूय माटो सारको बरोंक ना. 2 स्ट्रिपी, 2 रोज 100 लोकांक एक एका मिसाक घेवन असले दीस आमी काडले. पूण देवान बाबा भयणीनो ह्या दुसऱ्या वर्सा म्हणसर आमकां हें मेकळेपण दिलां आनी आमी सगळीं मेकळीं देवाचीं भुरगीं कशीं माटोभर बरोवन देवाची वाखणणी करूंक आयल्यांत. देवाक वाखणुया. तुमकां सगल्यांक म्हज्या मोगाचो तुमकां येवकार, उनुनीत येवकार. आनीक मागता देवा लागीं जशें हांव दर मिसाचेर मागता, ही मिसाची भेट हें नवें आमकां जायतें ओतमीक फायद्याचें जावं म्हूण, जी विचून काडलेली देवाची देणी आमचेर आमकां मेळूं म्हूण आनी कोणाकूच कितें आटापलेलें आसा हें नवेनांत तें चुकना जावंक. बाबा भयणीनो, देवान आमकां आमी मागूंक नकळो तें पासून दिवचें म्हूण भाग्योंचे सेवाजाचे मजतीन आमी मागता. आनी मागीर आमच्या वद्दान कितें करपाचें आसा तें जावं बरे भाशेन ह्या मिसान वांटो घेवंक ल्हानविकायेन, सगळे शिताबेन, सगळें ध्यान मन वेदीचेर घालून विचार करतात तेन्ना आमकां आमचे जाबाब दिवन देवाच्या उतराचें जावं ओ मागीर मिसाचें जाबाब, मागीर गितां गावन व्हडल्या थाळ्यान आमच्या दोनूय पड्ड्यांचेर उतरां आमकां घालतात. एका सुत्रान बाबा भयणीनो जाता तितली बरी इमिसाची भेट आमी करूंक वावरुया. काल पयर एक फादर म्हणटालो आमी आतां सगलीं हात जोडून आख्खें मीसभर रावया, आख्खें मीसभर आमी आमी हात जोडटा तें सोडचें न्हय. कांय बरी वस्त, खरेंच बरी वस्त, हात जोडटा तेन्ना तूं देवा मुखार ल्हान म्हूण दाखयताय. हेंच आमी जाता जाल्यार आयज प्रयत्न करुया हात जोडूंक आख्खें मीसभर आनी भाशेन जाता तितली भक्तीपणाची भेट बापाक मानता तसली आनी आमच्या सांताक मानता तसली करूंक आमी वावरुया. बाबा भयणीनो, सान जुजे वाजाची परबेची तयारेचो आयज आठवो दीस. सान जुजे वाजा भाशेन राजकारणा मोळांत चलतल्या आनी हेर वायटा आड वावुरतले दिरादीक नमूने जावंक आमकां आयज आपयल्यांत. ही चिंतना मनांत धरून सगळीं उबी रावून मिसाक सुरवात दिवया. गीत गावन परमेश्वर राजवट चलयता. बाबा भयणींदो, हे मीस मारिया फेर्नांडीस गांवान म्हापशेचें देवाक दिनवासून देवाचे उपकार आठोवन भेटयता. कित्याक देवाच्या हातांतलीं जायतीं देणीं ताणें अनुभवल्यांत आनी ह्या खातीर देवाक मोहिमा दिता, देवाची तुस्त गायता. आमी देवाची तुस्त गावया, तिचे सांगाताक देवाक दिनवासुया जें देवान आमच्या जिवितान जण एकल्याच्या केलां पळय तें, आनी हातूंतल्यान हे दिनवासणेचे भेटेन शिताबेन वांटो घेवया आनी देवाचीं बेसांवां जण एकल्याचेर तशेंच आमच्या कुटुंबाचेरूय मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आमी सगळीं समाजांत जियेता आनी समाजाच्या बरेपणा पासत वावरूंक आमची जबाबदारी. समाज आनी राजकारण बरोबर वेतात आनी ह्याच पासत समाजाचें बरेपण आमच्या राजकारणाचेर दवरलें आसा. आयज नोवेनाच्या 8व्या दिसा समाजा आनी राजकारणा विशीं आसलेली जबाबदारी आमी वळखून घेवन आमी हो विशय रचला. राजकारणा मळार चलतल्या वायटा आड झुजून जेजूचो पाटलाव करुया. राजकारणा मळार चलतल्या वायटाचेर झुजूंक आमीच पयलीं सत आनी नीत उबारून दवरतलीं मनशां जावंक गरज. आयचो दीस आमचे दियोसजीच्या लोकसंपर्क साधनाच्या आनी न्यायसभेच्या त्रिबुनाल वावरा खातीर भेटयल्लो आसा. दियोसजीच्या लोकसंपर्क साधनाच्या खात्या उद्देशी देवाचें उतर, सेवा धर्म आनी हेर भावार्थाची वळख सोंपेपणी आमकां पावता जाल्यार न्यायसभेच्या खात्या उद्देशी पवित्र सभेच्या वांगड्याचे हक आनी न्याय राखून उरता. तांच्या वावराचेर आशिर्वाद मागतना आनी सगल्यांनी राजकारणा विशीं आमची जबाबदारी स्वतान आनी नितीन पाळून जेजूची नीज पाटलावदारां जावंक आमची मागणी. ह्या मिसा भेटेंतल्यान देवा बापाक उबारुया. तशेंच बाणावले आनी पोंडा ह्या वारादा आनी दामाव मिसावा पासत आयज मागुया. बाबा भयणींदो, घडयेक समाजान राजकारण चलता तेन्ना कांय फावटी आमकां ते करतात तें पळोवन राग येता, वायट दिसता. पूण सबार फावटी घडयेक आमचे ताळे उबारूंक आमी फाटीं पडटा. सबार फावटी देव घडयेक आमकां आपयता, तुजो ताळो उबार म्हणून, तरी आसतना कांय फावटी आमी हात पांगरून बसल्या आनी हाका लागून घडयेक जायतें आमच्यांनी बरें करूंक जातालें तें जायनासतना उरलां. चूक ओळखून घेवन देवाची काकलुतीक सगळीं हात जोडून उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणी दू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरीं सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणी दू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती कोरातून प्रातून मागता. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूट कर, क्रिस्ता काकलूट कर, सोमिया काकलूट कर, प्रार्थुया. बागयोंच जुजे वाजाचे मजतीन तुजें मागणें ह्या वेळार देवाक उबार. देवा, तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जुजे वाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजियेच्या शिमापुऱ्यान पोरजोळायली. तुज्या चाकरान तुजें दैवीक उतर पोरगोटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलेले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. मोठी उजोत जाल्या उपरांत उबो रावून पेद्रून तांकां म्हळें, भावानो भयणीनो, विदेशांनी म्हज्या तोंडांतलें शुभ वर्तमान आयकूंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक पयल्या दिसांनी थावन देवान म्हाका विचून काडलो म्हूण तुमी जाणात आनी काळजां ओळखता त्या देवान आमकां दिल्लो तसोच तांकांय पवित्र आत्मो दिवन ती आपणाक मानतात म्हूण दाखोवन दिलें. भावार्था वरवीं तांचीं काळजां नितळ करून आमचे आनी तांचे मदें कसलीच अंतर ताणें करूंक ना. म्हणटोच आमच्यान न्हय म्हूण आमच्या पुर्वजांनी व्हरूंक जावंक ना तसलें जूं शिंसाच्या माथ्यार घालून तुमी कित्याक आमचे कित्याक म्हूण देवाची परिक्षा करूंक सोदतात? सोमिया जेजूचे कृपेन तांकां तशेंच आमकां तारण मेळटा म्हूण आमी सोत मानता. जमलोलो सगलो लोक ओगो रावलो आनी बार्नाबास आनी पावलू आपणा वरवीं देवान विदेशा मदें केल्ले सगल्या खुणांची आनी विस्मिताची खबर सांगताले ती आख्खे सोबेन आयकली. तांचें उलोवप जातोच जाकोबान अशें म्हळें, बाबा भयणीनो, म्हजें आयकात. आपल्या नांवांक भेटयलोली विदेशा मदली एक पोरजा सुरवातेक तावन विचून काडूंक देवाची खुशी म्हूण सिमयावान तुमकां आतांच सांगलां आनी हें प्रवाद्यांच्या उतरा प्रमाणे सारकें आसा, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, ह्या उपरांत हांव परतून येतलो आनी दाविदाचो मोडोन पडलेलो तंबू नव्यान ताणटलो, तो हांव गोठाणांतलो उबो करतलो आनी नव्यान बांदतलो. तेन्ना सगळीं मनशां सर्वेस्पराक सोदतलीं. म्हज्या नांवाक पेटयलोलीं आसात ती सोड राष्ट्रां जाणें जायत्या काळा तावन हें कोडीत केलां तो सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हणटोच म्हजें मत अशें, देवाशी परतून येतात त्या विदेशांचें जिवीत आमी अवघड करचें न्हय, पूण तांणी कुड्या देवांक भेटोवन बोश्टायलोल्यो वस्तू खावच्यो न्हय, पोजडपण पयस करचें आनी गोमटी पिडून मारलोले मोनजातीचें मांस आनी रगत खावचें न्हय. इतलेंच सांगून आमी तांकां एक चीट धाडची, कारण सगल्या शारांनी मोयजेसाची समोर परगट करपी आदल्या काळार तावन आसात आनी दर सोनवारा देवस्थानांनी ती वाचतात. देवाचें उतोरें आमचो जबाब सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता म्हणुया. सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. नवें गीत रचून गायात परमेश्वराक वाखाणात. शेकानशेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. जबाब सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायनां घडात. वयर काडात नांव देवाचें परगोटात तारण ताचें. जबाब सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मदें गाजयात. सगळ्या पोरजांक कळयात ताची कौतीक विजमिता. जबाब सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. परमेश्वर एकलोच राजा राष्ट्रानो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार नितीची ताची राजवट. जबाब सगळ्या पोरजांक कळयात देवाची कौतीक विजमिता. उद्गाराक उबी रावया. सोरिस्पोत तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथ्या परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून म्हणले, दोंग्या दोम शास्त्र्यानो आनी फारिस्यानो तुमचे कोटा ओत्तेल्याव आनी शेपू आनी जिरे असल्याचो धाव वांटो तुमी दितात, पूण सुमुत्तीचे उदीक मोळाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत काकूत आनी विस्वास हे तुमी सोडून दिल्यात. ते तुमी चुकोवचे न्हय आसले, पूण हे तुमी पाळूंक जाय आसले. एक वसा जोलारी घालून काडटात आनी उंट गिळटात तसले कुड्डे फुडारी तुमी. दोंग्या दोम शास्त्र्यानो आनी फारिस्यानो तुमचे कोटा तर पात्र आनी टाटा भायल्यान आसा ते तुमी निटोल कोत्तात आनी भितरल्यान तुमी नागोणे आनी पोजोडपणान भरल्यात. आरे कुड्ड्या फारिसेवा, बायलान आसा तेय नितोल जावच्याक पात्र आनी टाटा भितरल्यान आसा ते पयले नितोल कोर रे. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भयणी भावानो, 24 मार्चाची 1980 ह्या वर्सा डिवायन प्रोविडन्स ह्या कोपेला भायर एक गाडी तांबडी रंगाचे मोटर थांबले आनी ह्या मोटरांतल्यान एक मनीस भायर सरलो आनी भायर सरोन डायरेक्ट थंयसर ह्या कोपेला मुखार रावन घाण घेवन ताणें थंयसर मीस भेटयताल्या त्या आच बिस्पाक गानान फार मारून थंयसरूच तो फार ताच्या काळजाक रोबोवन तो थंयसर सकला पडलो आनी तो थंयसरूच मेलो. प्रितीच्या भयणी भावानो, कित्याक लागून ताका मारलो घाय? कित्याक वो आर्चबीस ताणें जी अन्याय चलताली, जे वायट चलताले ताचेर ताणें आपणाचो थाळो उबारलो. He was the voice of the voiceless. पयत सभेचें धोरण घेवन ऑप्शन फॉर the poor, गरिबा खातीर तो झुजलो, ताचे हक राखपाक तो वावुरलो आनी हाकाच लागून ताका कितें फावो जालें काय? मिसाचें बलिदान भेटयतना ताचेर फार मारले आनी ताका जिवेशी मारलो. आमी जाणो कोण तो? आर्चबिशप ऑस्कर रोमेरो जल्मल्लो ऑगस्टाचे 15वेर 1917 ह्या वर्सा, 1977 ह्या वर्सा आर्चबीस जालो आनी आर्चबीस जातूच पयले ताचे हेतू जालो गरिबां खातीर वावरूंक. जे कितें अन्याय करतालो ताचे टायमार एल साल्वादोर ह्या गांवांत जनरल कार्लूस हुबेटो रोमेरो, ताचो सोयरो न्हय दुसरो मनीस, कार्लूस हुबेटो जनरल डिक्टेटर जे अन्याय करतालो ताचे आड ताणें आपणाचो थाळो उबारलो. प्रितीच्या भयणी भावानो, लोकां खातीर तो मेलो, बरेपणा खातीर तो मेलो आनी हाकाच लागून जे जेन्ना तो मेलो पळय तेन्ना ताचे इंतेराक जे ताचेर विरोध आसलेले पळय तेन्ना इंतेर चलतना पासून जायत्या लोकांक तांणी जिवेशी मारले. अशें म्हणटात सुमार 40 लोक मेलो आनी 200 लोक थंयसर बोम सोडून घायाळ जालो ताचें मरणाक उपरांत. खरें म्हणल्यार 1979 ह्या वर्सा ताका नोबल पीस प्रायज फावो जाल्लो. इतले बरेपण हाडपी राजकारण मोलार निती खातीर झुजपी आर्चबिशप ऑस्कर मेरो बाब साहेब फ्रांसिसान ताका 14 ऑक्टोबराचे 2018 ह्या वर्सा भाग्यवंत म्हणून परगट केलें. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयच्या वाचपाचेर नदर मारुया. आयच्या पयल्या वाचपान पयत सभेन तोंडे उप्रासले. पयलीच विश्व सभा जाली. कित्याक लागून काय? थोडे जाण म्हणटाले की क्रिस्तांव जावपाक सुनत गरजेची आनी दुसरो ग्रूप म्हणटालो विदेशांक वा परदेशांक सुनत कित्याक जाय, सुनत गरजेची न्हय. जुदेव चिंताले सुनत गरजेची आनी बागेवन पावलो ताका बेस बरें सांगता आमचो धर्म क्रिस्ताचेर दवरलेलो आसा, सोनतीचेर न्हय. आनी क्रिस्ता सांगाता आमी जियोंक, क्रिस्ताची तत्वां आमी आपणावंक हें की गरजेचें, बायलो चाली रिती न्हय, बरें जिवीत जियोंक गरजेचें. आनी हो थाराव सगळीं जाणां मानून घेतात. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयच्या शिव ऑटोमनान जेजू धोमशास्त्र्यांक आनी फारिसिवांक कोटा म्हणटा. कित्याक लागून काय? धोमशास्त्री आनी फारिसियो ते चिंताले की आपूण सात्वीक मनीस म्हणून, आपूण बरेपणान भरलेले म्हणून लोकांक दाखोवपाक वस्तू करताले, पूण ताचें जिवीत दुसरे भाशेन आसलेलें. आनी हाकाच लागून जेजू ताच्या तोंडार मारता, तुमचे कोटा धोमशास्त्र्यानो, तुमचे कोटा फारिसियांनो, तुमचे कोटा. कित्याक भायल्यान बरे दिसतात पूण भितरल्यान अनितीन ते भरल्यात, वायटान ते भरल्यात. आनी हाका लागून फुडारी कशे ताणें देवाचे उपकारा लोकांक पोरचेक सांग आसलेले, पूण ते तशें सांगनात. हाका लागून जेजू ताच्या तोंडार मारता. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमचो भक्त भाग्यवंत जे वास जे कितें वायट चलतालें ताचेर ताणें आपणाचो थाळो उबारलो. आमच्या गोंयांत करप्शन, ड्रग्स, वायट, मर्डर कितल्योच जातात आनी जायते फावटी आमी आमच्या पेपराचेर आमी असले तकटे आमी आयकता. Corruption, make India corruption free country, corruption हटाओ, जिंदगी जियो, आनी असले कितलेच स्लोगन्स आमी आयकूंक मेळटात. पूण करप्शन हाचे वयर थाळो उबारतात पळय तांकां कितें करतात घाय धमावून दवरतात. थोडे फावटी हेच थाळो उबारतात आनी तेच वायट करतात. असले आमी आमच्या इंडियेन, आमच्या गोंयांत आमी पळयता, संवसारांतूय तशेंच पळयता. भाग्यवंत जे वास आमचो गोंयचो दोन प्रांताचो भोग आनी सदांच स्वताक तो गोवाय जालो. जुई बेबदीकायेक लोपतेल्या कुटुंबांक ताणें हातूंतले भायर सरोंक तो आदार जालो. जे लग्न जायनासतना जियेताले तांकां लग्न संस्कारान दिवन तांकां क्रिस्ता सोबें ताचो एकवट सोडलो. जे वायट चलताले गरीबसाणीं खातीर जावं आपणाच्या गोच्यांकूच गुलामपणाक विकताली पळय तांकां आपणेच पयशे दिवन तांकां सुटका तो फावो करतालो. 1707 ह्या वर्सा कॅल्विनिस्ट सरकारान एक होर कायदो काडलो. आनी कसलो कायदो काडलो काय, सगल्यांनी फकत कॅल्विनिस्ट इस्कॉलांनी वचपाचें आनी कॅल्विनिस्ट मंदिरांत आमी वचोन देवाचे पांयां पडपाचे, दुसरे धर्म ताणें पाळूंक फावनासलेले. आनी अशें आसतना भाग्योन जेवास कितें करता गाय, प्रसिद्ध पद भायर काडटा आनी प्रसिद्ध पदान तो कितें म्हणटा, सगल्यांक अंतस्कणाची सुटका आसा जाय तो धर्म जियोवपाक आनी पाळूंक. आनी जें कितें ताणें वायट हे कायदे काडलेले ताचे निशेध भाग्योन जेवास मारता. आनी ताचो ताळो आयकून कोलंबो ह्या गांवांत सुमार 300 हारवी एक जातात, एकठांय जातात आनी सरकाराचेर आड कितें केल्लेले ताचेर निशेध मारतात, आपणाचो ताळो बांदतात आनी तांच्या पावलांनी चलून जायते जाण उठ्ठात. आनी जेन्ना जायते जाण उठ्ठात ते सरकार पळयता, कॅल्विनिस्ट सरकार पळयता आनी जे कितें हे होर कायदे काडूंक आसलेले पळय ते फाटीं दवरतात. हें कित्याक लागून जालें काय, भाग्योन जेवासान आपणाचो प्रहादीक ताळो उबारलो, राजकारीक म्हणलार जे कितें वायट चलताले पळय ताचेर ताणें निशेध मारलो आनी नीज जेजूचो पाटलाव ताणें केलो. प्रितीच्या भयणी भावानो, आनी जेन्ना हे शेतकामती आसलेले भात रोयताले पूण थोडे जाण अधिकारी येवन ताचे भात सवाय घेताले आनी तांकां चिड्डिताले आनी तांचे होक पिड्यार करताले. असल्या भाग्योन जेवास कितें करता गाय, सगळे भात आपूण घेता आनी ह्या मनशांक भात विकतल्यांक सवाय न्हय फावो ते दुडू तांकां फारीक करता, भात आपूण घेता, आपूण विकता आनी फायदो बोरजेच्या बऱ्यापणाक तो दवरता. आनी तितलेंच न्हय, ताचे इगोचे भायर सदांच तांदवाचो साक आसलेलो. जे कोण गरीब आसात कांयच ना ताणें येवन उदारपणान जाय तितले तांदूळ व्हरो येताले. हें जालें भाग्योन सेवाजाचें धोरण. राजकारणीक मलार वायट चलतालें ताचो थाळो उबारूंक ताणें आनी नीज जेजूचो नीज पाटलाव करूंक भाग्योन सेवाज सदांच पयलो आसलेलो. आयज आमी जेन्ना भाग्योन सेवासाक मान दिता, आयज खेरीत भाशेन दीस भाग्योन सेवासाक भाग्योन ताचो मान फावो जालेलो दीस. आमी भाग्योन जेवाजाचे भाशेन आमच्या गोंयांत आमच्या देशांत जें कितें वायट चलता ताचेर आमी ताळो उबारूंक आमी निचेव करुया आनी ह्या वरवीं आमचो देश, आमचें गोंय, आमचो गांव देवाक मानता तसलो सांग आमीच पयलीं आमचो आमी पयलीं फुडारीपण आमी घेवया. आमेन. उबी रावया. बागयोंत जुजेचे मजतीन ह्या वेळार कांय आमची मागणी दुनिया देवाक आमी उबारुया. पवित्र सभेचे वडील देवाचे पोजेक नीत आनी सोत सांबाळूंक परगोडटना राजकारणान जबाबदारेन आनी निस्वार्थी मनान ताणें मिसोळ जावंक शिकोवंक आनी तांकां उर्बा दिवंक देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. पक्षाच्या आनी फक्त पक्षा खातीर वावुरचें मन आमच्या आमदार मोत्र्यांनी निबेल सोडून दिवंक आनी समाजाचें बरेपण पासत सरकाराचो दुडवाचो आनी हेर आदार भरपूर मेळूंक देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. राजकारणाच्या वायटाक लागून आयज आमच्या कुटुंबांनी वाड्यांत आनी गांवांत जायत्यो फुटी पडलेल्यो आसात. ही दुस्पोट देवसीचे लोकसंपोक साधनाचे आनी ज्ञानसोबीचे ह्या वावराक खातीर भेटयलो दीस पाळटाना लोकसंपोक साधनाच्या खात्या उद्देशी राजकारणान आसलेले वायट उजवाडाक हाडूंक, राजकारणान निटायर पडूंक आनी ज्ञानसोबेच्या खात्याच्या वावरा उद्देशी पवित्र सोबेच्या वांगड्यांक न्याय मेळूंक देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. बाणावले आनी पोंडा वारत आनी दामांव मिसांव आपलो रोमाऱ्यो घेवन हांगा आयल्यात तेन्ना बागयोन जुजे वाजाचे विनोणेन तुमच्या सगल्या फिरगोजांक आनी फिरगोजकारांक आत्मीक बरेपण मेळूंक आनी दामांव मिसांवचो वावर करूंक मिसियोनारा कृपा आनी गोठाय फावो जावंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. सायबा तुजे मुखार ही आमची मागणी आमी दवरल्यान. वायटाचेर झुजूंक जण एकल्याक आमकां तुज्या आत्म्याचो उजवाड फावो कर आनी हे तरेन प्रभादीक ताळो आमी उबारूंक आनी अशे तरेन निशेध मारूंक जाय थंय अदीक प्रमाणान हें मिसांव फुडें व्हरूंक तूंच आमच्या सांगाताक राव, आमकां फुडें व्हर आनी जें कितें मागलां तुजी खुशी जाल्यार तें आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. उंडिया सोराची दानां बापाक भेटयताना आमचो सरकार, आमच्या गोंय देसाचो फुडार, आमची गोंयची पोरसां, आमची कुटुंबां आनी हेर सगळे देवाक ओर्पोया आनी गीत गावया तुज्या पवित्र दोळ्या मुखार. तुज्या पवित्र दोळ्या मुखार बाबा एकूच उरलो तो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो किरकोळ पापी भुरगीं तुजीं. गोवाच्यो घोडयो आमी, उदकाचे थेंबे आमी, जेजूचे सादे आमी. बाबा भयणी दोये म्हज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी भुंयेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सांत जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काराच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सोर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें पुरगोटूंक आमकां तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुनयावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोन तरी आमी तुजी स्तुती गायता. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कर. बाबाडताचो गुट पोरगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा खेप रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरबोसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमच्या कुटुंबांतलीं, वाड्यांतलीं, गांवांतलीं शेजार सामारी मरून गेल्यात तांचो उगडास करुया आनी तांकां सर्गीचो विसव फावो कर म्हूण मागया. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जुजेबाज आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोय मांगावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बाबा भयणी दू बिस्म ऑस्कर रोमेरोन पोरजे पासत आपल्या रोगताचें बलिदान केलें. पोरजेचे हक राखपाक तो झुजलो आनी झुजलो ह्या कारणाक लागून ताचेर फार सोडले, जिवेशी मारलो. आयज हे तरेन कोण आवाज उठायता ताका जाय तें सोंसचें पडटा आनी सोंसता देखून कांय पावटी सोंसूंक पडटा देखून कांय पावटी आमी भियेता, आमी आमचे हात पांगरून बसता. पूण उलोवपाक घडयेक आमी जाय ते पावटी देवा वाटेन रावया. जुजेवाट जुजेवाज देवा वाटेन रावलो, जेजू बापा वाटेन रावलो, ऑस्कर रोमेरो खेरीत भाशेन जेजू वाटेन रावलो आनी हे तरेन ताळो उबारलो. कित्याक प्रवाद्याचो ताळो तांणी सकला दवरूंक ना, उबारलो. हेंच आमच्या जिवितान घेवया. आनी जें कितें आमच्या गोंयांत वायट जाता, तुज्या गांवांत वायट जाता, ताचेर ताळो उबार, ओगो बसो नाका. कित्याक देव सगळें पळयता, देव सगळें पळयता आनी तुका आनी म्हाका एका दिसाक गोडेक विचारतलो. प्रवादीक ताळो उबारलो त्या आनी जागृतायेन कितें घडटा तें पळोवन गरज आसा तेन्ना उबारया आनी हे तरेन प्रवादी म्हूण दाखोवया क्रिस्ताचें. आनी ह्याच निमतान मादय ह्या दिसांनी हो उलो आमी गोडेक आयकता. पेपरांचेर हें तें जायत आसा, आमी पळयता, जायतें येता. त्या खातीर ते वाटेनूय रावया, कित्याक तें तर आमचें काबार जालें गोडेक कांय आमकां जायतें सोंसूंक पडत. मागीर येतले पिळगेक गोडेक हाका फुडो करचो पडत. ते खातीर जागृत रावून प्रवादीक ताळो उबारया आनी हे तरेन देवाचे लागशिल्ले कशे जुजे वाजा भाशेन जियोवया. हीच कृपा मागून सगळीं बरोबर मोगान म्हणया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबोशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखांतांतली आमकां वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुर्बदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेणये संवसाराचे पाप कातोले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेणये संवसाराचे पाप कातोले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेणये संवसाराचे पाप कातोले, आमकां शांती दी. ओस्तो जेजू भियेनासतना वायट तांच्या तोंडार मारता आनी आपूण कित्याक आयला तें मिस्सांव आपलें कितें पळय तें तांकां गमयता. हे वेळार आमच्या काळजांत येवन आमकांय तो सांगूंक सोदता, तुजो ताळो उबार, गपचूप बसो नाका, जाता तें पळय आनी हे तरेन ताचेर वो वायटाचेर निशेध मार. ताच्या जेवणान आपयल्लीं आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक ल्हानविकायेन आनी भक्तीपणान फुडें सरुया. पवित्र कुमन्यांव आमच्या जिबेर वो हातार घेवं येता. फुडारी दाखयतात ते मांडावलीन कुमन्यांव घेवचो म्हूण आमी विनोती करता. दुसऱ्या धर्माची कोणूय भाव भयणां आसा जाल्यार कुमन्यांव घेवचो न्हय म्हूण मागता. ह्या वेळार गीत गावया राजाचें जेवण. जेवण व्हडल्या फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें. आंगवस्त्रां घालून नवीं, राजाच्या जेवणाक सगलीं, बसुया दादोसपणी, बसुया दादोसपणी. आंगवस्त्रां घालून नवीं, राजाच्या जेवणाक सगलीं, बसुया दादोसपणी, बसुया दादोसपणी. भुरग्यां सयत बायलो दादले, दोनी चाकुलान व्हडले, बरें वायट आसा तितलें, बरें वायट आसा तितलें. भुरग्यां सयत बायलो दादले, दोनी चाकुलान व्हडले, बरें वायट आसा तितलें, बरें वायट आसा तितलें. आंगवस्त्रां घालून नवीं, राजाच्या जेवणाक सगलीं, बसुया दादोसपणी, बसुया दादोसपणी. आंगवस्त्रां घालून नवीं, राजाच्या जेवणाक सगलीं, बसुया दादोसपणी, बसुया दादोसपणी. प्रार्थुया. सोर्गींच्या बापा, सांत जुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसाक, ह्या नोवेनाच्या दिसाक संतोसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शिव वर्तमान पुरगोटूंक धिरान आमी फुडें वचशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी, आमेन. बसया. बाबा भयणीनो, जशें हांव सुरवातेक म्हणटालो, आमच्या आख्खे गोंयचे दियोसेजीक आनी आख्ख्या संवसाराक म्हणटलो आसलो एक आयज खुशालकायेचो दीस. कांय वर्सां फाटीं आमच्या जुजे बाबाक देवान स्विकारलो, पवित्र सोबेन स्विकारलो आनी ताका आयच्या दिसाक 14 जानेराचे 2015 ह्या वर्साक ताका सांत म्हूण परगट केलो. आमी आमकां ही सगल्यांक खुशालकायेची खबर. आनी तेन्ना तावन बाबा भयणीनो अदिकूच आमच्या बाबाचो मोग आमकां लागलो, भक्ती चडली वाडली. आनी हाकाच लागून म्हणटा हांव सुरवातेक म्हणटालो, इतलो लोक हो माटो वत्तोसर तुमी बाबा भयणीनो हांगा आयिल्ल्यांत, because something pulls you, something pulls you here. आनी हाका लागून तुमचो तो ह्या तुमच्या बावडताची भावना, देवाचो मोग, आमच्या बावडताची स्वता, हें सगळें आमकां देवाशी ओडून हाडटा आनी भोग करून आमच्या भाग्यवंताशी ओडून हाडटा. देखून हांव तुमकां सगल्यांक पयलें उतर म्हणल्यार तुमकां चड आनी चड हांव दिनवासतां. तुमी चडशीं जाणां आयज हांगा आसात तीं पयसतान आयल्यांत, थकल्यांत, जायतो बंदोबस्त केला, नांवां दिवपाचें, बसी करपाचें आनी हें तें जायत्यो राटावळी जाल्यात. आनी देवान तुमकां आयच्या दिसाक हांगा पावयली. पुलिसवाती देवाक अर्गां आनी तुमकां हांव अर्गां दिता ह्या तुमच्या त्यागा पासत, सगल्या तुज्या तुमच्या बरेपणा पासत. हें म्हणटा आसतना बाबा भयणीनो, न्हयच फकत ह्या वारादाच्या बाबा भयणांक आनी सगल्यांक हांव दिनवासता, दुसरीं बाबा भयणां आसात जीं पयस लागशिल्लींतल्यान आयल्यांत, पूण खेरीत भाशेन हांव पोंदा वरादाच्या बाबा भयणांक हांव दिनवासता, वाखाणटा. आनी तांकां म्हणटा तेन्ना जावं आमचे पाद्री भाव जे सगळेच पावंक नात आयज, पूण जाता ते आयल्यात, मोटवाशी, लौकिका आनी हेरां बाबा भयणां, तांकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन ह्या वारादाचो डीन फादर लेजली रेगो, जो बागेवन जुजेचे इगोर्जीचो शिरोदा इगोर्जीचो पादविगार, जाणें जायतो भार घेतला ह्या रोमारीच्या मिसाच्यो साबार जबाबदाऱ्यो फिरगोजांनी वांटून घालूंक. आनी देखूनच त्या प्रमाणे आयज पाद्री सिमांव बार्नाबे फेर्नांदीस बागेवन जुजे वाजाचे इगोर्जीचो उसगांव आयज मुखेल यादनीक आसलेलो, येजमान यादनीक आसलेलो. आनी मागीर मागीर ताणेंच ताका दिसलें, आमच्या डिनाक दिसलें आपणें देवाचें उतर परगट करचें म्हूण. आनी कांय बरे भाशेन बाबा भयणीनो सदांचेच भाशेन उर्बेन जायते खोलायेन देवाचें उतर तो परगट्टा, जायतें बरें आमकां सांगता, बऱ्या उतरांनी आमकां समजता. ते भाशेन हांगा थंय बारीक कोणशे आमच्या जिविताचेर दाखयता कशे भाशेन भोग करून आयचे आयचो विशय राजकरण सोंपें न्हय ताचेर उलोवंक, पूण तरी आसतना ताणें आमकां ह्यो वस्तू सोंप्यो करून दिल्यात. आनी कशे भाशेन आमचें क्रिस्तांवपण असल्या गोंदळा मदें पर्यान जिवंक येता तें ताणें आमकां बारीकसाणीन शिकोवन दिल्या. आनी हेर मागीर आमचीं बाबा भयणां पांचवटचीं आसा तीं पळय फिरगोजकारान तीं, आनी म्हाका दुबाव ना फादर आविटो आल्मेदा तांचो पादविगार, कित्याक तोय is a musician, ताणें तांकां ट्रेन केल्या आसतली, तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी मागीर कोणें सुरवातेचीं उतरां करचीं, कोणें बावडत्याची मागणी करची, कोणें हें तें करचें, तेंय बी सगळें बरे भाशेन वांटून घातलेलें हांव हांगा पळयतां. देखून बाबा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कांय बरी तुमची मांडावळ तुमी हांगा करून दिसती पडटा ती, आनी तुमच्या वावराचेर, गवळीक वावराचेर बापाचो भरपूर आशिर्वाद बागेवन जुजेवाजाचे मजतीन हांव मागतां. इल्लोसो वेळ तुमचो हांव आतां मागता आमची सदांची कार्यावळ तुमचे मुखार दवरूंक. नोवेना जायसर आनी फाल्यां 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 नोवेनाचो निमणो दीस. मिसां हे भाशेन आसात, 6 वाजता पयलें मीस, 7:30 आनी 9:15, 9:15 रोमारीचें मीस. हीं सगळीं मिसां कोंकणी भाशेन. आनी मागीर सांजे 4 वाजता रोमारीचें मीस, जशें आतां आयज आमी आसा. आनी मागीर दुसरें मीस 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. फाल्यां आयतार 15वी मिसांची मांडावळ मातशी दुसरे भाशेन. सकाळीं पयलें मीस आमचें 5 वाजता, मागीर 6:15, 7:30 मागीर 9:15 रोमारीचें मीस. आनी केरीत भाशेन बाबा भयणीनो ह्याच वर्साक आमी बेश्टो एक्सपेरिमेंट करून पळोवया म्हणलें. First time we have made it part of our schedule. 10:45 पयलेच फावटी आमी हिंदी भाशेन मीस दवरूंक येवजेलां. फाल्यां तें आतां केन्नाच दवरूंक नासलें, आमी आमी करताले तें मालयालम आनी तामील. पूण हें कित्याक आमी दवरलां, आमच्या बिस्पाचें मन अशें जालें की आमची जायतीं मायग्रंट्स म्हणली भावां भयणां येतात आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत येतात आनी ती घोडये चडशी भाशे प्रमाणे हिंदी जाणात, चडशी the main language, आनी घोडये आमची कोंकणी तें समजना. म्हणटच तांच्या मनान धरून हें मीस आमी तांचे पासत दवरलां. आनी आनी हांव तुमचे लागीं तुमकां कितें सांगता, तुमच्या शेजाऱ्याक जावं तुमच्या बिल्डिंगान पासून तुमच्या वाड्यान असलीं बाबा भयणां आसतलीं, कातोलकां तीं, पूण हिंदी उलयतात आनी तांकां घोडये जायतो काळ जालो मीस बरे भाशेन तातूंत वांटो घेवंक मेळूंक ना. तुमच्यान तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सोदता तें उदीक बरें, देखून तुमी तांकां सांगचें आनी ह्या मिसाक तांणी वांटो घेवचो म्हूण हांगा पासून येवन उदीक बरें जावपाचें. देव बरें करूं ह्या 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 उपकारा पासत. आनी मागीर दोबाचीक परबे दिसा 16 वेर मिसाची मांडावळी भाशेन आसा. सकाळीं पयलें मीस 5 वाजता, 6:15, 7:30 आनी 8:45. दोबाचीक परबे दिसा मीस 10 वाजता. हें मीस आमचो कार्दियाल साहेब, आमचो आर्सेबिस्प फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव आमचे पासत भेटयतलो आनी त्या मिसार तो प्रवचन करतलो. खरें म्हणल्यार तो सदांच फाटीं रावता. इतली कांय वर्सां जालीं म्हाका सांगा सदांच ह्या त्या बिस्पाक आपोवन आपूण सायडीक रावतालो, पूण ह्या वर्साक ताचेर आमी मागलें ताणें मिसाची भेट करची म्हणून आनी प्रवचन करचें म्हूण, आनी ताणें मानून घेतला. म्हणटच तो आमचे मदें आसतलो. मागीर बागेवन जुझे वाजाचे ओरातोरीच्या कुडान परबे दिसा हें आमचें परंपरीक मीस 12 वाजता थंय तें जाता, ह्याय वर्सा तें आसा. आनी मागीर सांजे 2 परबेचीं मिसां उरल्यान तीं 4 आनी 5:30, 4 वाजता कोंकणी भाशेन आनी 5:30 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. आनी भोव करून सिन्स 16 is a Monday, सोमार पडटा कामाचो दीस, हें मीस 5:30 भोव करून कोण कामाक वेतात तांचे पासत आमी तें आडायलां. हे सुवातीच्यो थोड्योश्यो सवलती तुमच्या दोळ्या मुखार हाडून हांव काबार कोत्ता. तुमी नकळो म्हूण न्हय, पूण ह्या वर्साक आमी मातशे दुसरे भाशेन बंदोबस्त केल्लो आसा, देखून कोणाकूच कितें चुकोंक नाका म्हूण हांव बेश्टें थोडक्यान तुमकां सांगता. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार, मिसां दिवंक सोदता जाल्यार उपकार कसलेय मागणी विनंती बरोवंक जाय, देणगी दिवंक सोदताय, डोनेशन देवाचें कितें उपकारीपण वळखून घेवंक, आमच्या स्टॉलांत कितेंय धर्मीक वस्तू घेवंक सोदताय, बोकर आमचो कालेंदार जो ह्या वर्साक आमी चालू आसलेले परिशदेचेर आदारलेलो आसा, जायती माहिती तुवें मेळटली. जिवाक बरें दिसना जाल्यार आमचें फर्स्ट एड सेल आसा थंय, आमचे वॉशरुम्स, फेरी त्या वदान पिवपाचें उदक आख्खें माटोवर आनी माटवा भायर दवरलेलें आसा. आमच्या पोटाचें पळोवंक सेंट जोजफ वाज कॅन्टीन म्हज्या उजव्याक आसा. ह्यो सगल्यो वस्तू बाबा भयणीनो तुमच्या तुमच्याच बऱ्याक म्हूण, आमकां वायट कोणाकूच जाल्लें नाका. तुमी येतात ती बरे भाशेन घरा पावल्ली आमकां जाय. खरें म्हणल्यार तें कॅन्टीन आनी आमचें स्टॉल आनी म्हणटात तें ताचेर कांय फायदो ना, फकत तें तुमच्या बऱ्याक आनी तुमच्या तुमचे सुरक्षेक लागून आमी हें तुमकां आमची एक ल्हान भेट कशी. बागेवन जुझे वाजाचे सांतवारीचे छापलेले वर्सावळीचे कालेंदार जाच्या आतां हांव खबर कोत्तालो ते हांगा मेळटात आनी आमचे सांतवारींतूय मेळटात. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे दिसा पर्यान बागेवन जुझे वाजाची सांतवार सांकवाळ लोकांक उकटी आसतली. सांताचे मुर्तीचो उमो घेवंक ओ भेट दिवंक सकाळीं 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7. फाल्यांच्या मिसाक कोणूय सुरवातीचीं उतरां ओ वाचपां ओ बावडत्याची मागणी करूंक सोदता जाल्यार आतां पासून तुमच्यान येवन सांगिस्तीन वचून तुमचीं नांवां दिवंक जातात. बाबा भयणीनो, आमकां केन्नाय देवाच्या निर्मोणान आमची कूड मातशें तोखता, कितें आमकां आयकूंक येना, मागीर आमची इदाद जाली म्हणटोच सारकें दोळ्यांकूय दिश्टी पडना, पांये मातशे जोड जातात आनी कितें पेंगटान येता, ही आमच्यो असक्तायो. मनीस वाडटा वाडटा हे भाशेन जाता. आतां हांगा कोण आसात तीं आनी कोणाक आयकुपाची कठीणाय आसा, अवघडाय आसा, तांचे पासत बाबा भयणीनो हें 4 मीस दिसपट्टे आमी करीत आयल्या. फाल्यांचो एकूच दीस म्हणटू हें 4 मीस आमी सायन लँग्वेज करून पळय आमची भयण आमकां दाखयता, आख्ख्या मिसाची समजणी दिवप आनी हें मीस तांकांय समजता ते भाशेन करप, तांकांय आमी आमी एके भाशेन आमी तीं तीं आमकां गरजेची, तीं आमकां थोंटे पांगडे बेरे म्हूण तांकां आमी भायरायना, तीं आमकां गरजेची म्हणून तांकांय मिसान वांटो घेवंक जाय. हें आमचें मन, सगल्यांचें मन, तुमचेंय मन जातलें तें. देखून हें मीस तांकां आमी सवलत तांकां आमी दवरल्या. तुमी कोणाकूय मेवल्यार तुमकां सांग, तुमी तांकां असल्या तुमची बाबा भयणां आसल्यार तुमी तांकां सांगचें. हें एक मीस जालें 4 सद्दां दोनाचें. आनी परबे दिसा 10 मीस, व्हडलें मीस 10 मीस, त्याय मिसाक आमची भयण आसतली असलोच आपलो आदार, आपलो तेंको दिवंक आनी आपली सेवा दिवंक. म्हणटच the holy masses will be interpreted in sign language. निमणी वस्त म्हणल्यार भाव भयणीनो, आमचे वॉलंटियर्स आसात पळय तांचे लागीं मातशे तुमी इल्लोसो म्हणजे तुमी कोऑपरेट जावचें म्हूण मागता. ह्या दिसांनी मातशे चड लोक जायत आसा आनी म्हणटच ट्रॅफिकाक मातसो लूट जाता. बघून आमचे पार्किंग वॉलंटियर्स आसात ते मातशे तांकां समजात, कित्याक जायतो वेळ सकाळीं सावन ते आसता तांकां आनी मातशें तुमी तो तांकां बरे भाशेन सहकार दिलो जाल्यार सगळें बरें चलता. एकल्यान पासून जर मोटर वांकडें लायत जाल्यार आनी दुसऱ्याक ब्लॉक करीत जाल्यार सगळ्यांची धांदोड. आनी हाका लागून बरे भाशेन माणसुकेन सगळें करप म्हणल्यार आनी तांचें आयकप म्हणल्यार आमकांच तो आदार आनी तुमकांय आदार. आनी निमणे सुवातेर बाबा बुडीनो, फाल्यांचो दीस सांडून पोरवां आमची पोरप. तुमकां सगल्यांक म्हज्या पाद्रीवांक पयली सुवातेर आनी तुमकां सगल्यांक म्हज्या बाबा भयणाक हांव म्हजें मोगाचें आमंत्रण करता. सगलीं तुमी जाता ते भाशेन ह्या परबेक तुमी येवची. जाता जाल्यार 10 व्हडल्या परबेच्या मिसाक तुमी येवची, नाजाल्यार 11 मिसाक जशें सांगलां ताका तुमी येवची. आनी भाशेन देवाक जायतो मान जावं दी, आमच्या भाग्यवंताक व्हडवीक भोगूं दी, आमचो गांवचो म्हूण ताका व्हडवीक भोगूं दी, तो खुशाल जावं दी. आनी भाशेन जायते आमकां तो बरें दिता, तो ताका आमी मान दिता. देखून देवा कडेन मागून तो आमकां दिता जायत्यो वस्तू, जायते आमकां तो दिता. म्हणटच बाबा भयणीनो, जाता जाल्यार तुमकां हें मोगाचें आमंत्रण दिता. सगल्यांनी तुमी हे परबेच्या मिसाक आनी ओर नाजाल्यार दुसऱ्या मिसाक ओ खंय तुमी वेचें म्हूण आमी तुमचे लागीं विनंती करता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, तुमचो प्रवादीक ताळो उबारूंक, वायटाचेर निशेध मारूंक, फुटी पडल्यात त्यो त्या त्या कारणांक लागून आनी अदीक करून राजकारणाक लागून त्यो भरून हाडूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. भाग्यवंत जे वाजाचे नवेना मागणे उपकार करून तुमी म्हज्या फाटल्यान म्हणचें. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी वोपलें. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका भाग्यवंत जुझे वाजान पवित्र आत्म्याची स्मृतीन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या अख्ख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताचे पावलांनी चलोवन भाग्यपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विर्याच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोषताव आनी ताजीच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागताव. हे मागणे आमी करताव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बापाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना सान जुझे वाजा भाशेन राजकारणा मोडार चलतल्या वायटाचेर झुजतले दिरादीक नमुने आमी जावंक वावरुया. सांताच्या मानाक गीत गावया. जुझे वाजा आमच्या बाबा. तुजी